Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो. उलयता तो सरेस्पोर. Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सरेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां, हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. Jeremiah chapter 29 verse 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. Ezekiel chapter 37 verse 27. म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो आनी हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परचा जातली. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आसा, जय दितलो झुजारी तो. John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे, जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता ते यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकना. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उचेर आसतना आनी की आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षीन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Roman chapter 8 verse 35. अशें आसता कोण आमकां तो क्रिस्ताच्या मोगांत वेगळे करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तत्वार, आपाय वा तलवार. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवें आसा, उलयता तो सरेस्पोर. Isaiah chapter 48 verse 17. सरेस्पोर तुजो सोडवणदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सरेस्पोर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन तुका चलयता. Psalm chapter 34 verse 5. ताचे नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परसळतले, लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची ना. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सशी येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें, पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. Acts of Apostle chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. John chapter 6 verse 51. हांव सुतो सर्गीत हांव देवन आयिल्लो जिवो उंडो, हो उंडो खाता तो ससनाची येतलो, संवसाराचे वीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजें समास. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवें आसा, घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या सयतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सरेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. Psalm chapter 121 verse 2. सरेस्पोरांत हांव येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Ezekiel chapter 34 verse 16. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो, वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो, घायल्याचे घाय बांदतलो, पिडेस्ताक गट करतलो आनी गट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, पळया आनी तुमकां उक्ते जातले. Ezekiel chapter 34 verse 12. जशी एक गोवळी आपल्या हिंडाचे बोकरे शिंपाडलेल्या त्या दिसा तांची जतनाय घेता, तशी हांव तांची जतनाय घेतलो. कुपाच्या अनंतकराच्या दिसा ते शिंपाडलेले त्या सगळ्या जाग्यातावन हांव तांकां निवारतलो. Jeremiah chapter 33 verse 6. पूण हांव तांकां वखदांनी सवसकाय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. Leviticus chapter 26 verse 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळाभरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तीर सांबाळतलो. Isaiah chapter 44 verse 3. कित्याक ताणेल्ल्या धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुक्या भुंयचेर उदकाचे व्हाळ. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांसर म्हजो आशिर्वाद. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक साध्य जावचें कसलेंच ना.